नमस्कार. गोवा टुडे तुष्मा परबाचो येवकार. सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स. लता मंगेशकर गेली 92व्या वर्सा मुंबई हॉस्पिटलात निमाणो श्वास. वेगवेगळ्या मळावेल्यान गान कोकिळेक आर्गां. शिवाजी पार्कार निमाणो निरोप. केंद्र राज्यात दुखवटो. रोड मॅप फॉर गोवा विजन 2035. काँग्रेसीचो जाहीरनामो 5 वर्सांचेनी 2035 मेरेनचे विजन. प्रियंका गांधी वाद्रा सोमारा गोंयांत पणजे घरोघरी प्रचार. तिसवाडीत सभा. वेचणूक प्रचाराचेर आयोगान घाल्ले निर्बंध. ल्हव सदळ करूंक सुरू. रोड शो पदयात्रा गाडयांच्या रॅलीवेले निर्बंध मात आसा तशेंच उक्ते सुवातींनी जिल्लोधिकाऱ्यांचे अटीचेर सभा. मुख्यमंत्री पदाचो उमेदवार पक्षान जाहीर केलो म्हूण फायनल जायना. पार्लमेंटरी बोर्डान धारावंक जाय. सिनियर फुडारी मोविन म्हणटा. समझने वाले को इशारा काफी. बीजेपीक प्रॉपर्टी करून काँग्रेसीक बीजेपीक सत्तेर हाडूंक जाय. मता फक्त आपूच खंय लोकांचो अजेंडा घेवन वावुरता. सिसोदियाच्यो 3 दीस गोंयभर सभा. आणि गोंयांत 15 ते 18 वर्सां पिरायेचे भुरग्यांक 1 लाख वाशिनांचो पावणो. कोविडान आनीक 7 गेले. 282 नवे दुयेंती. टेस्टिंग देऊन 2000चेर पॉझिटिव्हिटी 14%. आता खबरो विस्तारान. लता मंगेशकर गेली. पिरायेच्या 92व्या वर्सा मुंबई ब्रीच कँडी हॉस्पिटलांत आयतारा निमाणो श्वास घेतलो. गान कोकिळा, गान सरस्वती, मल्लिका तरन्नुम, मेलडी क्वीन, नायटिंगल, भारत रत्न, दादासाहेब फाळके पुरस्कार, राष्ट्रीय पुरस्कार अशे कितलेशाच मान सन्मानांची मानकरी स्वरांगिनी लता दिदी गेली. वेगवेगळ्या मळावेल्यान गान सम्राज्ञीक आर्गां. शिवाजी पार्कार निमाणो निरोप. केंद्र राज्यात दुखवटो. रोड मॅप फॉर गोवा विजन 2035. काँग्रेसीन जाहीरनामो रिलीज केलो. फक्त 5 वर्सांचे न्ही, पक्षान 2035 मेरेनचे विजन दवरला. उमेदवार तांच्या मतदारसंघातले इश्यू प्रमाण वेगळो जाहीरनामो करतले म्हूण काँग्रेसीचो वेचणूक स्ट्रॅटेजिस्ट पी चिदंबरम उलयलो. डिफेक्टरांक पोटवेचणुकेत जिखोवप बंद केल्यार ही कीड खंय ना जातली. सोमारा प्रियंका गांधी वाद्रा प्रचाराक येता. Tributes to Gana Kokila, Lata Mangeshkar, also known as the Nightingale of India. India sang through her, and we Goans are particularly proud that this land produced a gem like Lata Mangeshkar. So today, when we are in the midst of this election propaganda and release of this manifesto and all, this news has come as a shocker to us, and we express our deep sense of sorrow at the passing away of Lata Mangeshkar. काँग्रेसीन पक्षाचो राज्य पावण्यावेलो जाहीरनामो उजवाडायलो. उमेदवार तांच्या मतदारसंघातले मुद्दे घेवन वेगळो जाहीरनामो करतात. And we want the message to reach the people of Goa. It's not a simple manifesto. It's more a vision for Goa up to 2035. जाहीरनामो केलो आणि वगी रावले अशें ना. आम्ही जो तयार केला आहे हा 2035 पर्यंतचं विजन आहे. उद्या 5 वर्ष किंवा 4 वर्ष आम्ही इथं काम करू, सरकार स्थापन करू आणि बाय बाय करू असा प्रश्न नाही आहे. आम्ही जी काही सुरुवात करू, जी बुनियाद आम्ही आज घालणार आहोत, तिचा फायदा 2035 पर्यंत आपल्याला होणार आहे. आणि हा मॅनिफेस्टो जाहीर करून आम्ही थांबत नाही आहोत. दर 6 महिन्यानंतर आढावा घेतला जाईल. जे प्रॉमिसेस आम्ही दिले त्या प्रॉमिसेसची अंमलबजावणी होते की नाही यासाठी आम्ही डोळ्यात तेल घालून त्या संदर्भात काम करणार आहोत. डिफेक्टरांक लोकांनी पोटवेचणुकेतूच घरा धाडल्यान डिफेक्शनाची कीड खंय ना जातली. Well, nothing is enough unless the people of Goa
decide to vote to stop defections. The moment you teach a lesson to a defector that he will not be elected in the by-election, then defection will stop. That alone will put an effect. The same candidate contests on one party, resigns or quits, and in the by-election he contests on the exact opposite party, and if the people vote for him or her, this disease will continue. This happened in Madhya Pradesh, this happened in Karnataka, this happened in Manipur. So we'll have to put an end to that by saying, if in the lifetime of an assembly, if you defect and contest the by-election, we will be defeated. मजगती काँग्रेसीची राष्ट्रीय फुडारी प्रियांका वाद्रा गांधी सोमारा गोंयांत येता. सांताक्रूज कुमारजुव्यां नुवे आनी नावेले तिच्यो सभा जातल्यो. पणजे प्रियांका घराघरांनी प्रचाराक भोंवतली. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे. ओमिक्रॉनाक लागून वेंचणूक प्रचाराचेर घाल्ले निर्बंध वेंचणूक आयोगान ल्हव ल्हव सदळ करपाक सुरवात केल्या. रोड शो, पदयात्रा, गाडयांच्या रॅलीवेले निर्बंध मात काडूंक ना. प्रचाराक सभांक घाल्ली मर्यादाय तशी आसा. मात जिल्लोधिकाऱ्यान घाल्ले मर्यादेत अटी पाळून उक्त्या ग्राउंडार आंकडो कमी अदीक करून रॅली घेवं येता. बीजेपीक प्रॉपर्टी करूंक आनी काँग्रेसीक बीजेपीक परत सत्तेर हाडूंक मतां जाय. लोकां खातीर वावुरता फक्त आम आदमी पार्टीच. लोकांक फुकट लायट, उदक, बरी आरोग्य सेवा दिवपाचो आपाचो अजेंडा. बीजेपीक हाडल्यार लायटीची बिलां डबल जातली म्हूण दिल्लीचो उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदियाची शिटकावणी. सिसोदिया 2 दीस गोंयांत प्रचाराक. शिरोड्या आपाचे सभेत सिसोदियान बीजेपी काँग्रेसीक धुवन काडले. महादेवान नोकऱ्यांचो इश्यू काढलो. बीजेपी का आपके बीच वोट लेने आने का एकमात्र मकसद है कि 100 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी आपकी मेहरबानी से इकट्ठी कर चुके हैं. अगले 5 साल में 200 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी मैं अपनी फैमिली के लिए और इकट्ठी करना चाहता हूं. मुझको वोट दे दीजिए. कांग्रेस का आपके बीच में आने का एक ही मकसद है. कांग्रेस आजकल सरकार बनाने के लिए गोवा में चुनाव नहीं लड़ती. कांग्रेस का चुनाव लड़ने का मकसद होता है बीजेपी जिताओ गारंटी योजना. आम आदमी पार्टी आपके बीच में आई है स्कूल बनवाओ गारंटी योजना लेकर. आम आदमी पार्टी के लीडर आपके बीच में आके बात कर रहे हैं अस्पताल बनवाओ गारंटी योजना. अरविंद केजरीवाल जी आपके बीच में गारंटी देके जा रहे हैं कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनवाओ और हर घर में 300 यूनिट तक बिजली के बिल जीरो पाओ. और बीजेपी आपके बीच आ रही है हर घर में बिजली के बिल तो दोगुने हो जाएंगे लेकिन नेताओं की प्रॉपर्टी 100 गुना हो जाएगी. उसमें 000 बढ़ते चले जाएंगे. म्हणजे हे असं की अगर रोजगार निर्माण जाऊन जाय तुमचो म्हाका सपोर्ट जाय करतले काय ना. गरिबी पयस जावंक जाय आनी हे करतले जाय जाल्यार आम आदमी पार्टीचो आमदार हांगा निवडून येवपाक जाय. कुमारजुव्यां जॉबांचो इश्यू आयलो. कुट्टाळे सिसोदियाची सभा जाली. जो गोंयचे जिंकतलो, जो गोंयच्या लोकांचो जिंकतलो. हांव पयलीं this is not something that we can just fool around with. I'm not saying I'm going to fool around, but we have to be focused. बीजेपी में ऐसे लोगों की खुश नहीं होती है जो जनता के लिए काम करना चाहते हैं, जो जनता के लिए पॉलिसी लाना चाहते हैं. I am so happy to have her on Aam Aadmi Party platform. I am so happy. आज देश को, आज गोवा को ऑनेस्ट लोगों की पॉलिटिक्स में जरूरत है और मैं बहुत खुश हूं कि आप जैसे लोग, आप जैसे वोटर्स, आप जैसे सपोर्टर्स उनके साथ खड़े हुए हैं. आपका जोश देख के, आपकी एनर्जी देख के मुझे इसमें कोई डाउट नहीं है कि हम टोटल की सीट जीत रहे हैं. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. रोखडेच मिळूया.
Old Goa Virgin Coconut Oil is organic cold pressed, made from fresh coconuts. Just 1 spoon a day. Old Goa Virgin Coconut Oil increases metabolism, boosts immunity. Old Goa Virgin Coconut Oil is most powerful health supplement on earth. Buy at your nearest pharmacy or superstore. वेंचणुके पक्षान मुख्यमंत्री पदाचो उमेदवार जाहीर केलो म्हूण तो फायनल जायना. फुडारी कोण तो थारोवपाचो अधिकार सेंट्रल पार्लमेंटरी बोर्डाचो तो अजून जावचो आसा. बीजेपीचो फुडारी मंत्री मोविनान प्रुडंटाक शिनाल दिलें. समझने वाले को इशारा काफी म्हूण सुत्रूय सोडलां. पर्रीकरा उपरांत प्रमोद सावंतान बरें काम केलां, मात सुदारूंक खंय अजून वाव आसा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या फुडारपणान बीजेपी वेंचणुकेत देंवल्या म्हूण आयिल्लो गेल्लो बीजेपीचो फुडारी सांगता. बीजेपीचो सिनियर फुडारी माविनाच्या कोतान हें अर्ध सत्य. सीएम थारोवपाचो अधिकार सेंट्रल पार्लमेंटरी बोर्डाचो. बोर्डान अजून तशें कांयच थारायिल्लें ना. माविनान सुत्र सोडलें. It is ultimately CM candidate declare केला मुडपा आणि CM candidate उमको आसतलो. I don't think this is a permanent permanent arrangement because it is the High Command, Central Parliamentary Board which decides the tickets, which decides who is the leader. That is yet to happen. कोणेय घोषणा केली आणि कोणेय कितें सांगले हेजेर घोषणा जाल्या ना हायकमांड म्हणल्यार हायकमांडाचे जे हांगा ऑब्जर्वर ते येवन कितें सांगता जाल्यार दॅट इज नॉट द फायनल थिंग. एटलीस्ट आय डोंट बिलीव दॅट. कितें हांव हें सांगता इट कॅन बी डॉक्टर प्रमोद सावंत ओनली अगेन. इट कॅन बी. I am not saying, I am not discounting. Yeah, I am not discounting that he will not be. But to remove the powers of Central Parliamentary Board or the central all the people elected MLAs, only elected from MLAs the, in consultation majority in consultation with Central Parliamentary Board decides. So I think to an extent that thing remains open. According to me, it's not a closed chapter. So Tomorrow, if the party roams home, which we expect, 25, 26, who will change him? Nobody will change him because it is under his leadership. But to say that somebody is permanent, it is not correct. So what I get to understand is there तुम्ही म्हटलेलं की there is scope of improvement and there is scope for change also when it comes to a CM candidate once elections and results are done. I will not exactly say that. I will refrain myself from saying. Okay. But समझने वाले को इशारा काफी है. Okay. पर्रीकरा फाटल्यान प्रमोद सावंतान मुख्यमंत्री म्हणून बरें काम केलां, पूण अजूनय सुदारपाक खंय खूब वाव आसा. एक म्हाका फाटले काही महिन्या पयलीं हांवें तुमच्या वांगडा चर्चा केल्ली आनी तेन्ना हांवें विचारलें की वॉट डू यू फील अबाउट द प्रेझेंट चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत. तुमी म्हटलेलें की देर इज स्कोप ऑफ इम्प्रुवमेंट. नाव दॅट वी आर इन दॅट इलेक्शन झोन ऑलरेडी डिक्लेअर्ड एज अ CM कॅन्डिडेट. तुम्ही ह्या सिच्युएशना कडेन कशें पळयता अँड हाऊ डू यू फील ऑफ थिंग्स एंड See, I will still maintain that there is still scope for improvement and there has to be tremendous improvement if things remain the same. One cannot forget Pramod Sawantan बरे काम केल्ले आसा. After Manohar Parrikar, when people thought अरे who will step in his shoes, कशे बरे काम जातले, बरे काम केल्ले आहा. हांव म्हणना बरे काम करूं ना. विधानसभेत राण्या उपरांत आपले सिनियरिटीचे हे आदी माविनान शिनाल दिला. शिवराज चौहान जी, आपसे मैं कहना चाहूंगा, मैं 7 चुनाव लड़ चुका हूं, अब 7वां वाला लड़ रहा हूं. ये इलेक्शन जीतने के बाद प्रताप सिंह राणे तो रिटायर्ड हो गए, जो सबसे सीनियर थे. अब सबसे सीनियर मैं बनूंगा. प्रुडंटा खातीर रोहित वाडकर आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी. गोंयांत 15 ते 18 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांक 1 लाख वाशिनां दिवपाचो पावंडो हुंपलो. आतां मेरेन 63,000 वयर भुरग्यांनी पयलो, 37,000 भुरग्यांनी दोनूय डोस घेतल्यात. मजगती गोंयांत कोविडान आनीक 7 जाण सोंपले. कोविडाचे 282 नवे दुयेंती, 21 नवे दुयेंती हॉस्पिटलायज. टेस्टिंगाचो आंकडो 2000 मेरेन देंवलो. पॉझिटिव्हिटी 14%. मुरगांव पोर्ट ट्रस्टाचे नाव बदलून मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटी केलां. आतां तांकां थंय कितेंय करतलो जाल्यार कोणाचीच परवानगी घेवपाची गरज ना. हें एक मोठें कारस्थान. हे डबल दी ट्रिपल इंजिन सरकार, केंद्र सरकार, सावंत सरकार आणि MPA म्हूण गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी दुर्गादास कामत उलयलो. ट्रिपल इंजिन सरकार खंय गोंयकारांक विकूंक उठला. एक सिरियस इश्यू कन्सर्निंग द स्टेट ते म्हणजे MPT, मुर्मुगोवा पोर्ट ट्रस्ट.
रिनेम करून मोर्मुगांव पोर्ट्स ऑथॉरिटी म्हणून रिनेम केला अंडर द मेजर पोर्ट्स ऑथॉरिटीज ऍक्ट MPA 2021. आणि नाव चेंज केले म्हणून कित्याक चेक केले जाल्यार सिरियस लिगल इम्प्लिकेशन जाल्यात जे राज्याक अंडरमाइन करतात. ट्रस्ट काढलो आणि ऑथॉरिटी केली म्हणजे कितें राज्याचेर ऑथॉरिटी दाखोवपाचो पयलो पावलांनी मारलो. बिल जे हाडले कितें जालां आतां मेजर पोर्ट्स बिल म्हणटा आतां की MPT जर कितें करतले MPT जर कितें एक्सटेन्शनां करतली MPTन कसलेय हे जातले जाल्यार राज्य सरकारची परवानगी नाका. हाज्या पयलीं जी परमिशनां लागताली पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हण बाकीचे डिपार्टमेंटाचे म्हण जे परमिशन लागताली ते आतां सगळे नल अँड वॉइड. आनी हातूंत डबल इंजिनूच न्ही हे आतां ट्रिपल इंजिन जाला. केंद्र सरकार राज्य सरकार आणि MPT आता MPA सेंट्रल गव्हर्नमेंट आणि गोंय सरकार आणि MPT ट्रिपल इंजिन is trying to take over the jurisdiction of the people of the state, trying to take over the powers of our people, trying to take over powers of all the departments of the state government with the blessings of the state and central government. बाबूश लोकांच्या बऱ्याक केन्नाच कोर्टात गेलो ना. तो कोर्टात पावला तो बायलांचेर अत्याचार, पुलिसाचेर हल्लो, विदेशी करन्सी असले क्रिमिनल केशींनी. असलो आमदार खंय पणजेकारांक नाका. पणजे कसिनो सोडून कांयच दवरिल्ले ना. तेवटेन दिल्ली मोडिल्ली इगर्ज सरकारान परत उबी केली. तरी चर्चिल खंय धर्माचे राजकारण करून तोच इशू झरयत आसा. एक PWD जॉब स्कॅम आसा म्हणून ताणें सांगलें आनी व्हडलें एक अनाउन्समेंट केलें की आपूण कोर्टान वतलो म्हणून. बाबूश मोन्सेरात कोर्टान गेला. खंय पावलो रे तूं? बाबूश मोन्सेराता तुवें लोकांच्या बऱ्या खातीर केन्नाच तूं कोर्टान वचूंक ना. तूं कोर्टान केन्ना पावला जाणा? फॉरेन करन्सी स्मगलिंग करतनाच्या आरोपान तुका पकडिल्लो तेन्ना तूं कोर्टान पावला. 16 वर्साच्या भुरग्याचो रेप करपाच्या आरोपान तूं कोर्टान पावला. आनी 2008 तुवें पणजे जे रक्षा करता त्या आमच्या पुलीस स्थानकाचेर तुवें जे हल्लो केल्लो तेन्ना तूं कोर्टान पावला. इट इज ट्रू की आज भारतीय जनता पार्टीन आणि बाबूशान बाकीचे कसलेच एम्प्लॉयमेंट किंवा इकॉनॉमिक एक्टिविटी पणजेन तयार करूंक ना. कॅसिनो शिवाय आणि काय इकॉनॉमिक ऑपॉर्च्युनिटीज उरूकूच ना. दिस इज अ फॅक्ट अँड दिस इज अ फेलियर ऑफ द BJP and बाबूश. Press release is coming from the PRO of Diocese of Faridabad, Father Frijo Tarail. It has been brought to our attention, तेमचे नोदरे मध्ये हाडला की petition has been filed recently in Delhi court. एक petition Delhi कोर्टान घातला with regards to Little Flower Church in Delhi. आणि हे petition 10 दीस before the elections in Goa raises questions about politicizing the issue. Clearly म्हणला 10 दीस पहिले गोंयच्या इलेक्शना पहिले हो इश्यू पॉलिटिसायज करपाक म्हूण हे पेटिशन घायला. आम असो नील थिंगा आमी इगो चोयली, आम रोजार केले थिंगा, आम ते फादराक उलयले आनी आम केले तेवूय पेपराचेर घायले, ते व्हिडिओय घातलेले. ते इतले जाले आसतना तरी पूण आयज TMCचो कॅन्डिडेट जो आहा तो प्रत्येक मिटिंगेक वचोन स्लायड दाखयता, जे व्हिडिओ आमको आहा, जे प्रूफ आमको आहा. तो इगोजी वयल्यान उलयता, सगळ्या लोकांक फोटोईन सांगो सोदिता की इगोज आम मोडल्या. दिस इज अ व्हेरी क्लियर मेसेज टू द इलेक्शन कमिशन. We request you for the disqualification of the TMC candidate of Benaulim. खोबरो इतल्यार सोपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. 4 चौगात मास्क घालात, विस्कळ भोवात, नितळसाण राखात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात, घेवंक लायात. बी प्रुडंट, बी सेफ. देव बरें करूं.